सावंतवाडीच्या राजघराण्यान कर्नाटकातल्या कांय चितारी कुटुंबांक सावंतवाडीन आपोवन तांकां मदत केली। हे आशिल्ले 17व्या शतकातली गजाल। तेन्ना पासून आज म्हणसर मोती तलावाच्या शेजरा वसलेल्या ह्या सावंतवाडी शाराक लोक लाकडाच्या खेळण्या खातीर वळखतात। हो जालो इतिहास। सध्या फक्त 5 ते 6 कुटुंबां उरल्या जाणी ही कला जोपासल्या। मेड इन चायनाच्या दिसांनी तग धरून रावप सोंपें न्ही आनी तेय बी अशी खेळणी घेवन आपलो उदरनिर्वाह करप हे तितलेंच कठीण। आमी मेळे मंजुनाथ गुडीकराक। तो म्हणटा राजाश्रय गरजेचो। सरकारान उलोवन कांय फायदो ना, सरकारान कृती करपा जाय। पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आणि मन की बात कार्यावळीन ह्या खेळण्याविषयी उलयल्ले आनी ताचे उपरांत हांगा सगळ्यांचे लक्ष लागून आशिल्लें। दिसतालें की ताचे उपरांत ह्या खेळण्याच्या वेव्हारांत वाड जातली, पुणून तशें कांय जावना। फक्त लक्ष वेधलें आनी एप्रिसिएशन मेळ्ळें। आमी उलयले शालिनी गुडीकरा कडेन। आतां शालिनी गुडीकर ही सुमार 70-80 पिरायेची जाणटेली। तिचो जल्मूच जालो ह्या वुडन टॉय करपी फॅमिलीन आनी लग्नूय जालें वुडन टॉय करपी फॅमिलीच्या मनशा कडेन। सो ताका लागून तिजे पुराय जीण ह्या खेळण्यांच्या आसपास ती जगल्या। ती म्हणटा की पयलींचो काळ वेगळो आशिल्लो। पयलीं कारागीर मेळटाले, पयलीं लोकांचो डिमांडूय आशिल्लो, पूण आतां वेगळी गजाल जाल्ली आसा। मेड इन चायना आयिल्ल्या उपरांत ह्या खेळण्यांचो डिमांडूय कमी जाला आनी ही खेळणी किंवा ही फळां एकदां व्हेली जाल्यार ती खूब वर्सां उरता। ताका लागून लोक परत परत ती घेवपाकूय येना, पुणून ती म्हणटा आपूण मरसर ह्याच धंद्यान उरतली। लाकडांची ही खेळणी सावंतवाडी आयिल्ल्या पर्यटकांचें आकर्शण जावन पडटा। लोक हांगा आयिल्ल्या उपरांत ह्या खेळण्याची दुकानां सोदीत येता आनी आपल्याक जाय तितली खेळणी घेवन वता। पूण एकदां गेल्लो पर्यटक परत येना, कारण एकदां व्हेल्ली खेळणी ड्युरेबल आशिल्ल्या कारणान परत तांकां हांगा येवची गरज पडना। हाका लागूनय डिमांड अफेक्ट जाता। तर फुडले पिळगेक ही खेळणी आमी पावोवपाचें काम आमीच करचें पडटलें। सावंतवाडीच्या खेळण्यांक राजाश्रय ना, पूण लोकाश्रय दिवप हें आमची मोख आसपा जाय। तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब।